आतां खबरो विस्तारान. राज्यांत एक्वा गोवा मेगा फिश महोत्सव जो 13 ते 15 फेब्रेराक आसा ताच्या टेंडरिंगात भ्रष्टाचार जाला म्हण आरोप गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान केला. ह्या महोत्सवांत भ्रष्टाचार आसा म्हण हो महोत्सव रद्द करचो अशी मागणी चोडणकरान केल्या. RDX Goa bureau report. दर्यांतली अजापां पळोवपाक दिवपी अशें एक प्रदर्शन 13 ते 15 फेब्रुवारी ह्या दिसांनी कांपाल मैदानार जावपाचें आसा. ह्या प्रदर्शन आयोजनात पयशांचो गैरवापर जाता आनी थंय भ्रष्टाचाराचो वास येता. नुस्तेमारी मंत्री फिलीप नेरी हो भ्रष्टाचाराच्या दर्यांत बुडला आनी ताका गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो वर्दस्त आसा असो घणाघाती आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान केला. सगळे पेपरांचेर आसा तो फालच्यान हें फेस्टिवल स्टार्ट जाता. म्हणजे एक्चुअली हांवें जी डेट दिल्ली ती डेट आशिल्ली 31 जानेवारी एज पर टेंडर, 31 जानेवारी ते 2 फेब्रुवारी. आयज तारीख कितें खंय पावल्या आमी? 12 फेब्रुवारी. म्हणजे तो एक्चुअली टायम जावन गेलो. वेन्यू खंय आशिल्लो? चिंचिणी त्या कॉम्प्लेक्सान. पूण एडवर्टायज खंय येयला? कांपाल ग्रावंडार. म्हणजे हे कशें करून लोकांक फटयता, कशें करून सरकाराक लुटपाक पळयता ते हे एक ताजें उदाहरण. 3 कंपन्यांनी ह्या प्रदर्शनाचें काम करपा खातीर निविदा भरिल्ल्यो. तांच्या पैकी एकान 2,20,01,206 रुपया, दुसऱ्यान 1,94,00,000 तर तिसऱ्यान 1,47,50,000 पयशांत काम करपाची तयारी दाखयल्ली. अशें आसतना कमीत कमी टेंडराक न दिता 1.94 कोटीवाल्या सुशांत खेडेकाराक दिला. ही निविदा पास करपी कमिटीत नुस्तेमारी खात्याची संचालक शर्मिला मोंतेरो, CD Velip सहसंचालक, डॉक्टर स्मिता मजुमदार सहसंचालक, मेधा केरकर अधीक्षक आनी चंद्रेश हळदणकर हांचो आस्पाव आसा. ह्या सगळ्या सदस्यांक क्रिएटिव्ह आर्ट विशयी कांयच कळना, म्हळ्यार हें काम करपा खातीर तांची पात्रताय ना अशें गिरीश चोडणकर म्हणटात. Director of fisheries doctor Sharmila Monteiro आनी तिचे बरोबर आनीक 4 मेंबर आसा. आतां हो जो टेंडर आसा तो क्रिएटिविटीचो टेंडर, म्हणजे थंय आपली कला, काल्पनीक आनी फायन आर्ट्स, म्हणजे सगळी क्रिएटिविटी लागता. आनी जो कोण टेंडर प्रोसेस सिलेक्शनाक आसता तेजी प्री कंडिशन म्हणजे ताका त्या कलेचें ज्ञान आसपाची गरज आसा. ताका ती क्रिएटिविटी कितें आसा ती खबर आसा. हांगा फिशरीज डायरेक्टराक आनी तेंच्या मेंबरांक आनी क्रिएटिविटीक संबंद कितें आसा तो म्हाका खबर ना. म्हणजे जांकां कांयच नॉलेजूच ना ह्या हेजी, ते हें प्रोसेस सिलेक्ट करता. आनी हे सिलेक्ट करता आसतना हेतूंक फिशरीज मिनिस्टर जो विकास करपा म्हणून गेल्लो, विकास काय वेली मतदारसंघात खंय दिश्टी पडना, पूण फिलीप नेरीचो विकास खूब जाता आसतना दिश्टी पडटा, तो हितून डायरेक्ट इनवॉल्व आसा. चीफ मिनिस्टराचो दबाव डायरेक्टर आसा, कारण तांकां प्रत्येक टेंडराचेर म्हणजे करोडांनी सोडाक, लाखांनी सोडाक, हजारांनी सुद्दां ते पयशे घेतात. ह्या अपात्र सदस्यांनी सुशांत खेडेकाराचेर फावोर केला अशें तांणी आपल्या पत्रकात म्हळां. असलोच एक महोत्सव 2014 मडगांवांत नावेली आनी म्हापशांत अशा 2 जाग्यांचेर जाल्लो. तेन्ना वट्ट खर्च 1,50,00,000 जाल्लो 2 जाग्यां खातीर, तर एकाच जाग्या खातीर आतां 1,94,00,000 ही रक्कम खुबूच चड अशें तो म्हणटा. RDX Goa bureau report.